पयलीच फावट गोंयांत तियात्र आनी नाटक एक माचयेर बाय सुचित्रा नार्वेकर आनी राजदीप नायक घेवन येतात एक विचित्र भाशेचें तियाटर। हांणी आदीं मदी न्हंयचे बाबतींत गांव जालो जाणटो हें पुराय जगांत फामाद जाल्लें। नमस्कार, हांव राजदीप नायक। नमस्कार, हांव सुचित्रा नार्वेकर। फाटल्या वर्सा तुमकां खबर आसा आमचें गांव जाला जाणटो हें म्हादयचेर आधारीत नाटक गोंयभर जालें, भारतभर जालें। ज्या ज्या लोकांनी लंडन सुद्दां पळयलें आनी पयलें नाटक लंडन वचपी। आनी ह्या नाटकांत हिंदू आनी क्रिस्तांव भावांक एकी कडेन हाडले। पूण पोरूं विचारताले आमकां आतां नवीन कितें काय म्हणून। सो ह्या वर्सा आमी नवीन एक तियात्र आनी नाटक एकी कडेन हाडून एक तियाटर हो वेगळो प्रकार आमी गोंयान रंगमंचाचेर हाडला आनी तेजें नांव आसा काणी नव्या युगाची, जे सुचितान बरयलां। काणी नव्या युगाची ह्या तियाटका बद्दल सांगपाचें जालें जाल्यार सोंसो आनी कासवाची काणी आसा। सोंसो आनी कासव हांचे गूण आशिल्ले मनीस कशे आसपाक शकता किंवा आवय बापूय तांकां वाडयतना कांय जाणां मदीं सोंशाचे गूण, कांय जाणां मदीं कासवाचे गूण आसता। एक वेगळे तरेचो संगम आसा। पूण हांव म्हणटा राजदीप की आमी कम्युनल हार्मनी म्हणटा। आमी गोंयान सगळे एकी कडेन रावतात, बरोबर? सगळे सण आमी एकठांय मनयतात। आणि म्हाका तरी अशें दिसलें की आमी जर सगळे सण एकठांय मनयता आसत, सगळ्या कामान जर आमी एकठांय आसा जाल्यार थिएटरांतूय आमी एकठांय बसून थोडे आमचे, थोडे तुमचे, थोडे नाटकांतले, थोडे तियात्रांतले अशें घेवन कितें तरी वेगळो संगम करपाचो प्रयत्न केला। कारण गोंय आमी सांबाळा, क्रिस्तांव भाव आनी हिंदू भाव एकी कडेन आसा म्हणून हें गोंय। आनी आमचे एक वेगळी आयडेंटिटी भारतभर जगभर आसा, तीच आमी एकी कडेन हाडपाचो यत्न करता। आमी पयलेच खेप तियात्रांतलो ऑडियन्स एकी कडेन हाडपाचो प्रयत्न केला आनी जातून कातरां आसा, जातून तियात्रांतलो इल्लोसो भाग आसा। अशे पद्दतीन एक नवी एज्युकेशन पॉलिसी जी भारतान इम्प्लिमेंट जाल्या, जी आमी लोकां मेरेन, प्रत्येक पेरंट्सां मेरेन पावोवपाक सोदता आनी ती कॉमेडी पद्दतीन। आनी हाजे 3 प्रयोग आमी लायिल्ले आनी 3 प्रयोग हाऊसफुल जाले। फोंडेचो, कला अकादमींतलो पणजेचो आनी सांखळेचो। आनी आतां आमी कुडचड्या, वास्को, मडगांव आनी कांदोळे अशे 4-5 वाठारांनी आमी येवपाचे आसा। तुमी जे भाव आमचे भायर आसा, तांच्यो फॅमिली जर हांगा आसत जाल्यार मुजरत तुमी जेन्ना हांगा येतले तेन्ना नाटक जर थिएटरांत आसत जाल्यार मुजरत पळोवचें। कारण हें नाटक तुमचें, कारण आमी आदीं एक शिक्षण पद्दत, एज्युकेशन पॉलिसी आशिल्ली, ती आमच्या खातीर कितली बरी आशिल्ली आनी आमच्या भुरग्यां खातीर नवी एज्युकेशन पॉलिसी आसा ती कशी आसा, ही कॉमेडी पद्दतीन सोंसो आनी कासव रॅबीट टॉर्टोइजाच्या ह्या माध्यमांतल्यान आमी मांडपाचो यत्न केला। सो गोंयकार भावांनी जायत्या जाणांनी येवन पळयला, वाखाणला। आता तुम्ही जर गोंयान आसत जाल्यार मुजरत येयात आनी एकी कडेन बसून आमी स्टेजीचेरूय म्हणजे जे कलाकार आसात तांचोय मिक्सचर आसा, ऑडियन्सा मदीं मिक्सचर आसता। सो अशा तरेचो एक वेगळोच संगम जो सगळ्यांक आपले कशें दिसतलो मुजरत येवन पळोवचो। तुमकां सगळ्यांक तुमी इतलो मोग दिला, तोच मोग आमी ह्या तियाटकाक हिंदू आनी क्रिस्तांव भाव एकी कडेन हाडपाचो प्रयत्न केला। ताका अपेक्षीत करता तुमचो सदींच मोग मेळा। असोच मोग काणी नव्या युगाची ह्या नव्या तियाटकाक मेळूं अशें तुमचे कडच्यान मागता आनी देव बरें करूं म्हणटा। देव बरें करूं। देव बरें करूं बाय सुचित्रा नार्वेकर आनी राजदीप नायक, तुवें आमकां तुमचो मोलादीक वेळ दिलो म्हणून। तर ह्यो जावन आसल्यो आमच्यो सुसेगाद दनपार गोंयच्यो आनी भायल्या देशांत रावतले गोंयकाराच्यो खबरो मेलबर्न, ऑस्ट्रेलियासून। मेळया दुसऱ्या सुमानात, ते मेरेन मोग आसूं दी।